मोगाच्या न्हू, आतां आमी शिंपेंतली मोतयां आयकुया. पयली ते 10वी मेरेन हांव इंग्लीश माध्यमांत शिकूंक ना, आनी जे शाळेंत हांव शिकतालो त्या वेळार आमकां ती पाठ पुस्तकां टॅक्स्टबूक वेळार हातांत मेळनासलीं. तेन्ना आमकां शिकोवपी मास्तर वा टिचरी आमकां ती पुस्तकां ये सर एक थोडो वेळ आमकां काणयो सांगताली, आनी त्यो काणयो आयकूंक म्हाका खूब मजा येताली. आनी आतां जाल्यार सुद्दां म्हाका काणी आयकुपाक काणी सांगपाक खूब आवडटा. तेन्ना शाळेंत आयकल्ली ही एक काणी. एका गांवांत एक कुटूंब, बापूय आवय आनी तांचो धाकटो एकटो पूत. एक पावटी अशें जालें, बापायक आनी आवयक कसल्या गरजेच्या कामाक लागून पयस एका गांवांत वेचें पडलें. आनी तो काळ असो तेन्ना बशी नात, गाडयो नात, कांय ना, चलोवन वेचें पडटालें. तेन्ना बापायन आपल्या धाकट्या पुताक, तो सुमार एक 6-7 वर्सांचो आसलो, ताका आपोवन सांगलें, पुता हांव आनी तुजी आवय आमी पयसुल्या गांवांत वेता, पूण तुवें कांय भिवची गरज ना, हांगासर ती आमगेर काम करता पळय ती आसतली, ती तुका रांदून वाडटली, सगळें करतली, तूं खुशाल राव. ताणें म्हणलें बरें बाबा. ताणें बापायन म्हणलें, पुता पूण तुका एक काम आसा. कसलें काम बाबा? पुता पळय, सगळें काम ती ऑलरेडी करता, पूण तुजें काम हें सकाळीं तूं जेन्ना उठताय बरो न्हावन जातच ती वावराडी तुका एका ताटान दूद दितली, तें दूद घेवन तूं देवा मुखार दवर, हात जोड, मागणें कर. तितलेंच. बरें बाबा, हांव करतां म्हणालो. बरें, आवय पय दोगां गेलीं. दुसऱ्या दिसा हो भुरगो उठलो आनी न्हालो आनी ते वावरडेन एका ताटान हाका दूद दिलें. वो तें दूद घेवन देवाचे कुडींत गेलो. थंय वचून ताणें दूद दवरलें आनी दोळे जांपून हात जोडले आनी म्हणलें, देवा आज पयले पावटी हांव तुजी पुजा करतां, आतां दूद घेवन आयलां, तूं दूद पिये. थोड्या वेळान ताणें दोळे उगडले, दूद थंयच आसा. भुरगो मातसो चिंतूंक लागलो, म्हाका दिसता हांवें केल्लें बरोबर जावना. परतून ताणें म्हणलें, देवा हांव पयलेच पावटी तुजी पुजा करतां, तुका दूद घेवन आयलां, तूं दूद पिये. दोळे उगडले, दूद थंयच आसा. भुरगो आतां भियेलो. ताणें परत दोळे जांपून देवाक म्हणलें, देवा हांव ल्हान भुरगो, हांव जाणा तुका घडये म्हजेर राग आयला आसतलो, आतां तूं हें दूद पिये, हांव तुज्या लागीं विनंती करतां. दोळे उगडले, दूद परत थंयच आसा. आतां भुरगो सारकोच रडूंक लागलो आनी देवाक म्हणूंक लागलो, देवा म्हजें कितें चुकलें? आतां जर तूं दूद पियेना पुजा जावची ना आनी म्हजो बापूय मागीर येतलो आनी म्हाका मार दितलो. सायबा हांव ल्हान भुरगो, म्हजें कितें चुकलें जाल्यार तूं म्हाका बक्षी सायबा, पूण तूं दूद पी. दोळे जापून ताणें मागणें केलें आनी दोळे उगडले, ओह ताटांत दूद ना. भुरगो एकदम खुशाल आनी देवाक म्हणटा, तुवें म्हाका बरो सतायलो. हां, हांव कितें ल्हान भुरगो म्हणून तूं म्हाका अशें करता? जालें. दुसऱ्या दिसा पासून भुरगो न्हाता, दूद दवरता, मागणें करता आनी दूद ताटांत ना. 3-4 दिसा उपरांत बापूय आनी आवय घरा आयली. मागीर बापायन विचारलें पुताक, पुता कसो आसाय? बरो आसा बाबा. हां, हांवें सांगलें काम केलें. वय बाबा, कितें केलें? तुवें सांगल्या भशेन सकाळीं उठून हांव न्हालो, वावराडेन दूद दिलें, तें दूद घेवन हांव देवाचे कुडींत गेलो, तें दूद दवरलें, मागणें केलें. पयल्या दिसा बाबा तूं जाणा कितें जालें तें? देव दूद पिवपाक तयारूच ना. बापायन म्हणलें, पिवपाक? हय, पियेच ना. परत परत मागीर देवाक हांवें इतलें रडून मागणें केलें ना, शेवटी देव दूद पियेलो. बाबाय म्हणटा, कितें सांगताय तूं दूद पियेता? हय बाबा. बापाय म्हणटा, हें जावंक साध्य ना. तर पूत म्हणटा, जेन्ना तूं दूद दवरता तेन्ना देव पियेना? ना, बरें कोण पियेता?
ते मागीर हाडून हांवच पियेता रे. तो पूत म्हणालो ना, हांवें दवरलें दूद देव पियालो. बरें तर फाल्यां परिक्षा करुया. पूत म्हणालो बरें. दुसऱ्या दिसा बापूय आनी पूत दोगूय जण न्हाले, ताटान दूद घेतलें पुतान आनी दवरलें आनी दोळे धांपले आनी देवाक म्हणलें, देवा हे फाटले 2-3 दीस तूं जसो दूद पियेला आजूय पिये. दोळे उगडले, दूद थंयच आसा. बापाय म्हणटा पळय हांवें तुका सांगलें, तूं म्हणटा म्हाका देव दूद पियेता, कितें फटी सांगताय तूं? ना बाबा पियेतलो. परत तो देवाक म्हणटा, देवा आज परत तुका म्हजो राग आयलो कितें? पिये दूद. देव पियोंक ना, दूद थंयच आसा. बापायन पुताक तापयलो, तूं सगळें फटी सांगता म्हाका, फटींग तूं देव दूद पियेलो म्हणटाय. परत्यान भुरगो रडूंक लागलो, सायब आज तूं म्हाका कित्याक सतायताय? तूं दूद पिये, तूं जर दूद पिये न्हय हांव फटींग जातलो, म्हजो बापाय म्हजेर विस्वास दवरचो ना, असो भुरगो रडून म्हणूंक लागलो. तेन्ना एक ताळो आयकलो, पुता म्हाका दुदाची गरज ना. तूं निश्पाप पातक नासलो तसलो भुरगो, तुवें विनंती केली आनी तुजे विनंतेक पाळो दिवन हांव दूद पियेलो. पूण जो भावार्थ, जो विस्वास तुका म्हजेर आसा, तसलो विस्वास तुज्या बापायक म्हजेर ना. देखून आज हांव दूद पियेना, तूं कांय वायट धरूं नाका. आतां ही काणी जरी जाली, तातूंत शिकपा सारकें आमकां कितलें आसा पळया. बापूय दूद दितालो आनी मागीर आपूणच पियेतालो. भुरग्याक हाची खबर ना, भुरग्यान आपल्या चिंतपा प्रमाणे देवाक दूद दिलें आनी जेन्ना देव दूद पियोंक ना तो रडूंक लागलो आनी देवान ताचें मागणें आयकलें. जितले आमी देवा मुखार ल्हान जाता, भावार्थान मागणें करता, तेन्ना देव आमकां पावता. जितले आमी निश्पापी जाता तितलो देव आमकां लागीं आसा. जंय पातक आसा थंय देव ना, कित्याक देव म्हणजे उजवाड, देव म्हणजे सत. जितली आमी नितळ काळजाची जाता, नितळ मनाची जाता, तितलो देव आमकां लागींच आसा, आमचे भितरच तो आसा. आनी काळजांसून आमी केल्ले मागणें देव आयकता. तर ह्या भुरग्या भाशेन आमी काळजांतल्यान मागूंक शिकुया, आमचें जिवीत निश्पाप करूंक वावरुया. ह्या संवसारांत कोण शांत ना, शांतीण ना, सगळे आमी पापीच पातकीच. इतलें आसून सयत दिसाक एक एक पावल आमी फुडें वचून निश्पापी जावया. देव बरें करूं, मोग आसूं.